हांव डायरेक्टर SCRT GSCRT मेघना शिरकापूर आनी म्हाज्या बरोबर आसा गोवा हेडमास्टर असोसिएशनाची प्रेसिडेंट मेबल डिकोस्टा. आयज GSCRT इन कोलॅबरेशन विथ गोवा हेडमास्टर असोसिएशन आमी एक नॅशनल सेमिनार ऑर्गनायज केलो ऑन कोलॅबरेटीव लिडरशीप. आमकां गोवा हेडमास्टर असोसिएशन अप्रोच जालें की तांकां एक सेमिनार करपाक जाय आशिल्लो आनी आमकां दिसली की एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा, कारण NEP रोल आवट जाला, एज्युकेशन सिस्टमान खूब ट्रान्सफॉर्मेशन जाता आनी तातूंत हेडमास्टर खूब इम्पॉर्टंट रोल प्ले करता. सो हेडमास्टरा पर्यंत पावोवपाचो किंवा तांकां आनी फुडें गायडन्स स्ट्रेंथन करपाची एक आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली आनी टॉपिकूय एक असो सिलेक्ट जालो ज्या टॉपिकाची आयच्या घडयेक खूब गरज आसा ऑफ कोलॅबरेटीव लिडरशीप. सो ताचेरूच आयज फूल डे सेशन आसा. आमच्या बरोबर रिसोर्स पर्सन्स आसात जे एकेडमिशियन आसा आनी भायल्या स्टेटींतल्यानूय आयिल्ले डायरेक्टर SCRT आसा फ्रॉम सिक्कीम, फ्रॉम हरियाणा. भायल्या स्टेटींतले हेड्सय आपयले आमी टू शेअर देयर एक्सपिरियन्सीस. आमचे हेडमास्टर्सय आपले एक्सपिरियन्सीस शेअर करतले जेणे करून पियर लर्निंगूय हांगा जातले, एकामेका कडल्यान शिकपाकूय मेळटले. ह्या आयच्या नॅशनल सेमिनाराचो हो उद्देश आसा. सो आयज इनॉग्रल आतां जाला आनी वी हॅव स्टार्टेड वीथ द सेशन्स आनी सगळ्या हेडमास्टरांक एवरी इज ऑन बोर्ड. सो एक्चुली ही रिक्वेस्ट तांच्याच कडल्यान आयिल्ली म्हणून आमी चड हॅप्पी आसात. जाल्यार अदरवायज अशें जाता की एट सेंट्रल लेवल आमी डिसायड करतात कितें थीम आसची, कितें ट्रेनींग आसचें आनी आमी तांचे पर्यंत व्हरतात. पण हें आतां दुसऱ्या सायडींतल्यान आमचे कडेन रिक्वेस्ट आयली आनी वी आर व्हेरी हॅप्पी टू कोलॅबरेट वीथ गोवा हेडमास्टर असोसिएशन. गेल्या वर्साच्यान एप्रिलान स्टार्ट करपाक जालें, ह्या वर्सांनी खंयचे स्कूल वाडय जाले आमी ऑलरेडी सर्क्युलर इश्यू जाला. ह्याय वर्साक एप्रिलांतल्यानच एकेडमीक इयर स्टार्ट जाता आनी आतां ह्या वर्साक फ्रॉम ग्रेड 1 टू ग्रेड 8 सगळ्या ग्रेडीक नवी बुक्स लागता. लास्ट इयर आमी नवी बुकां लायली फॉर ग्रेड 3 आनी ग्रेड 6. लास्ट टायम न्ही चालू आसा त्या वर्साक आनी फुडल्या एकेडमीक इयराक उरलेल्या ग्रेडीक नवी बुक्स आहेत. ऑल लँग्वेज, ऑल सब्जेक्ट्स. अनेक क्वेश्चन आसलो एक टॅक्निकलाचे विशयाचेर, टॅक्निकल म्हणजे AI एज्युकेशनाचेर तुमकां म्हणजे कितें एक्सप्लेन करपाक AI कंपोनंट आमी भुरग्यांक स्टुडंटा पर्यंत टिचरा पर्यंत पावयत आसा. एथिकल यूज ऑफ AI हो जो कंपोनंट आसा तो जशी जशी एक सेशन घेतात आनी भुरग्यां पर्यंत पावयत आसतात. पण आतां वी आर गिवन टू अंडरस्टँड की NCERTच ग्रेडेड सिलेबस घेवन येवपाचें आसा फॉर एथिकल यूज ऑफ AI. सो जेन्ना ते येतले तेन्ना आमी तेय इम्प्लिमेंट करतले. पण एज ऑफ नाव ऑल्सो आमी आमचें चालू आसा, पण ते कितें म्हणटा ताका सिस्टमॅटीक सिलेबस अशें ना. ते आसा जेन्ना केन्ना आमी एक रिसोर्स पर्सन हाडटात, टिचरांक ट्रेनींग दितात, भुरग्यां कडेन पावयतात. पण आतां ते इट वील बी पार्ट ऑफ करिक्युलम. ह्या वर्साच्यान न्ही, वी आर वेटिंग फॉर दॅट करिक्युलम टू कम. ताजे नंतर वन्स वी रिसीव वी वील मेक इट एप्लिकेबल टू ऑल दी स्कूल्स.